पत्रकारिता हो लोकशायेचो चवथो खांबो म्हूण मान आसा. पत्रकारिता क्षेत्रांत काम करपी पत्रकारांक पत्रकार परिशदेक प्रश्न विचारपाचो हक्क आसा. मात गोंयचें दुर्दैव अशें की गोंयकारांनी वेंचून दिल्ल्या तांच्या प्रतिनिधींक पत्रकारितेचो मान दवरपाक कळना. तातूंत गोंय राज्याचें म्हत्वाचें अशें उपमुखेलमंत्री पद सांबाळिल्लो आमदार विजय सरदेसायाचोय आस्पाव आसा. 2 दिसां फाटीं सरदेसायान पत्रकार परिशद घेतिल्ली. एका पत्रकारान पत्रकार परिशदेक गोंया संबंदान प्रश्न विचारलो. पत्रकाराच्या प्रश्नाक आमदार सरदेसाया कडेन जाप नाशिल्ल्यान सरदेसायान त्या पत्रकाराचो अपमान करून पत्रकार परिशदेंतल्यान भायर वचपाक सांगलें. एका जबाबदार मनशान अशें करप सोपना म्हूण रेव्होल्युशनरी संघटनेन पणजेन पत्रकार परिशद घेवन आमदार विजय सरदेसायाचो निशेध केला. गोंय गोंयकार गोंयकारपण म्हूण बडायो मारपी सरदेसायान आपलो गोवा फॉरवर्ड राष्ट्रीय पक्ष म्हूण जाहीर करचो. ज्या पक्षाच्या आमदारांक गोंयकारांच्या प्रश्नाचें म्हत्व कळना तांकां स्थानीक पक्ष म्हणपाचो हक्क ना अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्स संघटनेन पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलां. सरदेसाय आनी ताच्या पक्षान लोकशायेचो चवथो खांबो म्हूण वावुरपी पत्रकारांचो अपमान केल्ल्यान पत्रकारांनी 6 म्हयने तरी तांच्या कार्यक्रमांचेर बहिश्कार घालचो अशी मागणी रेव्होल्युशनरी गोवन्स संघटनेन पत्रकारां कडेन केल्या. मिडिया प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. जी आयज आमकां न्यूज मेळटा, जे एक्सपोज जातात, गव्हर्मेंटाक एक्सपोज करता, आमकां जे भायर घडटात, जगान घडटात, गोंयान घडटात, जी न्यूज आमच्या मेरेन पावयता ती म्हटल्यार मिडिया. आनी ह्या मिडियाक भरपूर रिस्पेक्ट आसा, रिस्पेक्टफूल ते काम करतात. पूण आमचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स तांकां थोड्यांक कळना की मिडिया कडेन कशें उलोवपाक जाय तें. क्रॉस क्वेश्चन जाता की पोगो बिलाचेर आनी क्रॉस क्वेश्चन जाता तेन्ना तो त्या रिपोर्टराक सांगता की आपूण हांगा कोर्टान येवंक ना, तुका जाय तें आन्सर दिवपाक आपूण कोर्टान येवंक ना, तूं आपणाक क्रॉस एग्जामीन करपाक तूं शकना, आपूण कितें सांगता तें बरोवन घेता जाल्यार घे, नाजाल्यार यू कॅन गो आवट. म्हटल्यार रिपोर्टरांक आपयता हो आपल्या ऑफिसान आपली प्रेस कॉन्फरन्स कवर करपाक, आनी जेन्ना ताका क्वेश्चन करता तो सुद्दां व्हेरी रेलिवंट क्वेश्चन, मोस्ट इम्पॉर्टंट टॉपीक. आयज जो इशू गोंयांत चल्ला, सगळ्यांत चड इशू जो चल्ला आनी सगळ्यांत मोस्ट डिबेटेड इशू आसा पोगो बील, ते बिलाचेर जेन्ना ताका क्वेश्चन येता तो तेन्ना ताका सरळ सांगता गो आवट म्हणून. जाल्यार हो विजय सरदेसाय जो आसा पळय, हेचे जे एरोगन्स आनी हेचो जो घमंडीपणा आसा पळय, हो आयजूच न्हू, हो घमंडीपणा हेच्याय पयलीं दिसून येयला. हेच्याय पयलीं एकदां तेच्या ऑफिसान प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेन्नाय तेणी एका रिपोर्टराक सेम केल्लें. तुमी पयला आसतलें एक व्हिडिओ व्हायरल जेन्ना जाल्लो, आमचो सिद्धिविनायक जो चीफ ऑफिसर मडगांवचो, तेच्या हातींतलो मोबायल तेणी कसो उडयल्लो जमनीर हात मारून. तुमी पयला आसतलें बाजारांत जेन्ना फीश मार्केटांत फातोड्डा जेन्ना फिशर वुमन तेच्या कडेन उलयताले तेणी कितें सिग्नल केल्लें तें आनी तेंच्या कडेन कसो उलयतालो तो. हो विजय सरदेसाय आपणाक CM जावपाक सोदतालो. असलो जर CM गोंयांत जाल्लो जाल्यार हो लोकांक पळोवचोच नासलो. हो लोकांक कितें करीत आसलो न्हू, हिटलरशाही ती लोकांक कळची पासून नासली. जेन्ना ताका एक रिपोर्टर विचारता गोंय गोंयकार गोंयकारपणाचेर तेन्ना तो फेडरलिजम उलयता. फेडरल स्टेट म्हणटा आमी आनी आमकां इंडियन हें आनी तें हे गजाली सांगता. होच विजय सरदेसाय इलेक्शना पयलीं सगळे खंयचोय व्हिडिओ तेचो काडून पळय, हो फक्त गोंय गोंयकारांनी गोंयकारपण गोंयकारांचे रायट, गोंयकारांचे जागे, गोंयकारांचे जॉब्स हेचेर गजाली करतालो. गोंयकारांक 80% रिजर्वेशन मेळपाक जाय, सगळे गजाली करतालो. पूण जेन्ना ताका आतां जेन्ना क्वेश्चन केलो पोगो बिलाचेर जाल्यार तेचे आन्सर डिफरंट येता. फेडरलिजमचो उलयता, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन उलयता. हांव विजय सरदेसायक सांगपाक सोदता, जर तूं फेडरलिजम जो उलयता, तूं बींग अ रिजनल पार्टी, जाल्यार पयलीं म्हटल्यार तुजें तें गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण जें तुवें घातलां पळय टॅगलायन, ती काडून उडय. ते लोकांक इमोशनल फूल करपाक मरे आतां तें जावपाचें ना. गोंय गोंयकार गोंयकारपण जेन्ना तूं हे पोगो बील तुमी डिबेट पासून करूंक ना, तुमी हे बील टेबल पासून करूंक ना एसेंब्लीन, लास्ट एसेंब्लीन जेन्ना तुजे तिनूय एसेंब्लींक दिल्ले, तिनूय तुज्या MLAंक दिल्ले, जाल्यार ते तिनाय MLAंतले एकाय MLAन ते बील टेबल पासून करूंक ना आनी तुमी खबरी करता गोंय गोंयकार गोंयकारपणाचेर. आनी एक रिपोर्टर जेन्ना क्वेश्चन करता जेका तुमी आपयतात ताका रिस्पेक्ट दिवचो सोडून, ताका आन्सर करचो सोडून तूं ताका डिसरिस्पेक्ट करता. तुज्या एटिट्यूडान उलय, तुज्या तो घरा येवंक नासलो, मुद्दाम येवंक नासलो. तुमी खंय तरी ताका मॅसेज धाडल्यार तरी रिपोर्टरांक म्हणून तो रिपोर्टर पावल्ले, उमेदीक येवंक नासले रिपोर्टर तुका कवर करपाक.
जर तुका रिपोर्टरांक रिस्पेक्ट दिवपाक जायना आनी यो हॅबिच्युअल ऑफेंडर जाल्लो आसा तूं, अशें न्हू की तुजो पयले फावट जाला ना दुसरे फावट जाला, हें तुजें एरोगन्स एवरी टायम दिसता लोकांक. तूं लोकांक पोशिना इतलें लक्षांत दवर. तूं जर पोसता आसतलो ते तुजे कोण कोण बिल्डर आसा, जमनी घेतल्यात पळय TCPच्या अंडर आनी कितें तुमी घोटाळा केल्या पळय, तांकां ते तुका पोसता आसतले आनी तांकां तूं पोसता आसतलो. तूं आमकां पोशिना, ते रिपोर्टरांक पोशिना. आयज तुमी प्रत्येक फावटी जो तुमच्या अगेन्स्ट तुमकां आवाज करपाक सोदता पळय, तांकां तुमी एरोगन्स दाखयता, तुमचो एटिट्यूड दाखयता पळय, तो एटिट्यूड तुमी घरा दवरा. हो एटिट्यूड आमी खपोवन घेवपाचें ना आनी आमी आयकूनय घेवपाचें, कित्याक आमी तुमच्या अंडर ना, तुमी आमच्या अंडर आसा. आमची सॅलरी खातात तुमी आमच्या टॅक्साची पयशांची. तुजे 3 MLA आमच्या जिवार जगतात, हें लक्षांत दवर विजय सरदेसाय. 3 MLA इन्क्लुडींग यू. तुमची सॅलरी आमी भरता, तुमच्या गाडयांचें पेट्रोल आमी भरता, तुमचे हेल्थाचे हेल्थ कॅर आमी भरता. जाल्यार हो एटिट्यूड आसा हो घरा दवर. तुज्या घरा कोण येतात, तुजे चमचे येता कोण येता पळय, तांकां तो एटिट्यूड दाखय. रिपोर्टरांक दाखोवपाची गरज ना आनी लोकांक पब्लीक जनरल पब्लीक जे आसा पळय तांकां दाखोवपाची गरज ना. आनी हें जें जालां पळय हें आमी सामकें कंडेम करता आनी आमी मिडिया कडेन मागता बीन की अजून पर्यंत आमकां न्यूज मेळ्ळ्या की अजून मेरेन हे जेन्ना गुजान तेजेर हें घातलें एपोलॉजी मागपाची म्हणून विजयाक जेन्ना नोटीस धाडली जाल्यार तेणें अजून पर्यंत ह्या विशयाचेर तेणी अजून एपोलॉजी करूंक ना, अजून माफी मागूंक ना. हो तेचो एटिट्यूड. ह्या मनशांक आमी इलॅक्ट करून हाडटात आनी इलॅक्ट करून हाडपाची सपनां चिंत्तात. जे मनशांक आयज रिपोर्टरांक आनी जनरल पब्लिकाक रिस्पेक्ट करपाची जर तांकां एक सादें बिहेवियर जर तांकां एथिक्स ना जाल्यार हे मनीस कितें रूल करतले आनी कितें लीड करतले. हांकां आमी लिडर्स म्हणटा. हे असले लिडर्स आमकां 100% काबारूच करतले, कित्याक तांकां डिक्टेटरशीप करपाची संवय जाल्ली आसा. तांकां दिसता ते राजा आनी आमी प्रजा आनी हे आपणाक जाय तशें वागतले आनी आमी आयकून घेतले. ते आयकून घेवपाचे दीस सोंपले, काबार जाले. सो हांव रिपोर्टर भावां कडेन सगळ्यां कडेन मागता, गुजाय कडेन मागता की एपोलॉजी न्हू, तुमी ताका बॉयकॉट करपाक जाय. मागता हांव तुमच्या कडेन ते असल्या मनशांचे जे लोक एटिट्यूड दाखयता आनी हे तोच न्हू खंयचोय MLA जावं कोणूय जर रिपोर्टरांक एटिट्यूड दाखयता जाल्यार तेचे तुमी डायरेक्टली ताका ब्लॉक करपाचो, ताका बॉयकॉट करपाचें, तेजे प्रेस कॉन्फरन्स तेच्या MLAचे ब्लॉक करपाचें ना. बिकॉज गोवा फॉरवर्ड ऑफिसांनी लॉज जाल्ली आसा, ते आमच्या भावाची तेची लॉज तेणी ऑफिसान केल्ली आसा आनी अजिबात मान्य करून घेवपाची ना. कित्याक हो रिपोर्टरांक पोशिना, हो लोकांक पोशिना. आयज मिडिया आमकां जाय. मिडिया आयज आमचे जर न्यूज पावपाक जाय लोकां मेरेन जाल्यार आमी मिडिया यूज करता, आमकां मिडिया पावयता. जाल्यार त्या मिडियाक आमी आमच्या एक हक्कान आमी सांगूंक सोदता की बाबा तुमचो जो डिसरिस्पेक्ट जाला तो आमचो डिसरिस्पेक्ट जाला, लोकांचो डिसरिस्पेक्ट जाला. हो डिसरिस्पेक्ट खंय तरी खपोवन घेवपाक जायना. कित्याक आयज जर हो खपोवन घेतलो जाल्यार फाल्यां परतो आनी कोण तरी उठतलो, आनी कोण तरी रिपोर्टराची लॉज करतलो, आनी कोण तरी गेट आवट म्हणटलो. म्हाका इतले खात्री आसा की आमचे जे मिडिया भाव आसा ते मिडिया हावजीस आसा ते मिडिया हावजीस विजयाक जो मेरेन तो एपोलॉजी करिना आनी एपोलॉजी करूनय सोड एपोलॉजी ताका एक सर्टन टायमाक लागून तरी एटलीस्ट 6 months तरी ताका बॉयकॉट करपाक जाय. जो मेरेन ताका बॉयकॉट करिना ताका अक्कल येवपाची ना. कित्याक तेजी सत्ता आनी तेजी पावर आसा पळय ती तकलेर चडलेली आसा, ती निवळपाक जाय, ती जिरोवपाक जाय. ती जो मेरेन जिराना तो मेरेन हो मनीस जाग्यार येवपाचो ना. तो जाग्यार केन्ना येवपाचोच ना, पूण खंय तरी आमच्या सायडीनसून आमी ताका धडो शिकोवपाक जाय, एक लेसन शिकोवपाक जाय. सो ही आमची फायनल मागणी आसा मिडिया कडेन. आनी हे आमी जे जाला पळय हे कंडेम करता आनी विजय सरदेसायक सांगता की हे तूं केलां हे तुका न्हू म्हारग 100% पडटलें, कित्याक मिडिया हावस तुका उगी रावपाची ना.